ह्या सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान ज्यो डेफिशियन्सीज आसा, ज्यो कमतरता आसा, ताच्या बद्दल आमच्या मुखार प्रश्न मांडटाले करता. त्या नात्यान आज आमी जी सुप्रिटेंडंट आसा डॉक्टर जयश्री तिका आमी मेळपा आयिल्ले, तिजे कडल्यान आयकून घेवपाक की लोकांची जी घराणी आसा, ग्रिव्हियन्सीस आसा ती तेंच्या मुखार मांडपाक आनी तिजे कडल्यान सत्य बाबा परिस्थिती आयडी हॉस्पिटलाची कितें आसा ही जाणून घेवपाक आमी हांगा आयिल्ले. सुरवात करतना सांगता सीटी स्कॅन मशीन. तुमकां याद आसतली 2 वर्सां पयलीं LOP आमचो प्रेसिडेंट आनी कॅप्टन गिरियाटो आमी हॉस्पिटलाक हांगा भेट दिल्ली अशीच. आनी तेन्ना आमचे MP कॅप्टन गिरियाटोन थंय एक ऑफर केल्ली की आपूण MP LED स्किमी अंडर सीटी स्कॅन जे इक्विपमेंट आसा ते आपूण सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलाक दिवंक शकता. आनी ताणें तेजे कडेन जाणून घेतलेलें की बाबा हें फिजिबल आसा काय म्हूण आपूण दिवप. सो तेन्ना डॉक्टर जयश्रीन सांगिल्लें की सीटी स्कॅन मशीन हें एक CSR अंडर खंयची तरी कंपनी दिवंक सोदता, तेन्ना ती गरज ना. आज 2 वर्सां जावन गेली, अजून पर्यंत ह्या हॉस्पिटलाक सीटी स्कॅन मशीन इक्विपमेंट मेळूंक ना. तर हो प्रश्न आमी मांडलो तिचे मुखार. जाल्यार तिणें सांगलां की आतां हें जें प्रपोजल आसा सीटी स्कॅनाचें तें खंय एप्रूव जालां आनी तें गव्हर्मेंट रोखडेच खंय तें प्रोवायड करतलें. आतां टायम फ्रेम कितको काय विचारलें जाल्यार विथीन 2 मंथ्स खंय सीटी स्कॅन मशीन ह्या हॉस्पिटलाक मेळटलें. बरी गोश्ट आसा. 2 म्हयन्या भितर मेळटलें. इतकी वर्सां आमी पाशियेंस काडिल्लें आसा. सो 2 म्हयन्या भितर मेळटलें अशें आमी आस बाळगिता. दुसरो प्रामुख्यान प्रश्न आसा तो ब्लड स्टोरेज. सो ब्लड स्टोरेज तिणें सांगलां की ऑलमोस्ट खंय एप्रूव जालां ब्लड स्टोरेज बँक. विथीन अ मंथ नाल्यार 2 मंथ्स 2 म्हयन्या भितर फोंडेकारांक ह्या हॉस्पिटलाक ब्लड स्टोरेजूय मेळटली. तर आमी आस बाळगिता की जें तिणें सांगलां आनी जो प्रोसेस आज अंडर प्रोसेस आसा तो 2 म्हयन्या भितर फोंडेकारांक मेळटलो. आमकांय उमेद जाता की फोंडेकारांचो जो सातत्यान हो प्रश्न फोंडेकारांक सतायतालो तो 2 म्हयन्या भितर रिजॉल्व जातलो. तिसरी गोश्ट आमी तिका विचारलेलें की मुखेलमंत्री जेन्ना हांगा बाय इलेक्शनाच्या निमतान प्रचार करतालो तेन्ना मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतान सांगिल्लें की हें हॉस्पिटल सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटला वयल्यान आपूण अपग्रेड करून डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल करतलो. ताका लागून ते डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल केल्या नंतर आमकां खुबश्यो फॅसिलिटीज आनी एक्सपर्ट ज्यो हांगा सेवा जाय, डॉक्टर्स जाय ते आमकां डॉक्टर्स मेळटले. तातूंतल्यान आमी विचारलें की ह्या हॉस्पिटलाक ट्रॉमा सेंटर केन्ना चालू आसा काय केन्ना मेळटलो. जाल्यार तो खंय ट्रॉमा सेंटर जर आमकां मेळपाक जाय जाल्यार हें हॉस्पिटल अपग्रेड जावपाक जाय. सो आतां हें मुखेलमंत्र्या कडेन आसा की तो आश्वासन तेणें दिल्लें तो पूर्ण करतलो काय ना. दुसरें ICU. आतां ICU तुमी पळयलां आसतलें, हांगा ICU फॅसिलिटी ना. ताकाय खंय ते अपग्रेड करपाक जाय टू डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल. आतां एक गोश्ट हांव तुमकां सांगूंक सोदतां की येदें व्हडलें सब डिस्ट्रिक्ट हांगा हॉस्पिटल आसा आनी ह्या हॉस्पिटलान ICU ना. म्हणून हांगाच वारखणें जें प्रायवेट हॉस्पिटल आसा त्या हॉस्पिटलान ICU आसा. हाजो अर्थ एक ल्हानशा प्रायवेट हॉस्पिटलान सुद्दां ICU फंक्शन करपाक जाता आनी तें फिजिबल आसा. पूण जाल्यार ह्या येद्या व्हडल्या सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान ICU फॅसिलिटी कित्याक ना. तिसरो प्रश्न आशिल्लो पॅथ लॅब. पॅथ लॅब जी आसा म्हणजे जे ब्लड टेस्ट, युरीन टेस्ट जाता, पॅथ लॅब हें 8 ते 6 फंक्शन जाता. म्हणजे टेस्टिंग हें सकाळीं 8 ते 6 नंतर जर कितें टेस्ट करपाक जाय, ब्लड टेस्ट करपाक जाय जाल्यार हांगा टेस्टिंग जायना. पूण ल्हान सुद्दां सगळ्या वाठारांनी 24/7 पॅथ लॅब टेस्ट चालू जाल्ले आसा. आतां ते खंय रिलेटेड टू खंय ब्लड स्टोरेज. म्हणजे ब्लड स्टोरेज जेन्ना हांगा एक्टिवेट जातली, ऑपरेशनल जातली, ब्लड स्टोरेज ऑपरेशनल जातली तेन्ना खंय ती बी सुविधा 24/7 मेळटली. आतां तिणें सांगलां की थोडेसो स्टाफ हांगा कमी आसा. ह्या दिसांनी स्टाफ रिक्रूट केला ऑल ऑन कॉन्ट्रॅक्ट बेजीस. आनी खंय स्टाफाचे प्रपोजल पेंडींग आसा ते बी ह्या 2 म्हयन्या भितर सगळें तांकां स्टाफ जो आसा, इनफ स्टाफ रिक्वायरमेंट जो कितें आसा तो खंय ह्या 2 म्हयन्या भितर फुलफील जातलो. तर ह्यो सगळ्यो गोश्टी आसा त्यो 2 म्हयन्या भितर जातल्यो अशें तिणें सांगलां. ह्या हॉस्पिटलाक न्युरोसर्जन ना. सो तो खंय न्युरोसर्जन टर्शरी कॅरान येता
ते न्यूरोसर्जन बी म्हणटकीर हांगा आमकां मेडिकल कॉलेजीनूच म्हाका दिसता पेशंटाक ते रिफर करता कित्याक टर्शरी केअर घेवपाची हांगा तितको स्टाफ तितकी डॉक्टर एक्सपर्टीज हांगा ह्या हॉस्पिटलान ना, त्या खातीर त्या टर्शरी केअरान येता म्हणून आमकां सांगलां. सो हें आमी डिटेल तिजे कडेन डिस्कस केल्लें आसा. तिका एप्रिशिएटूय आमी करता की ह्या हॉस्पिटलान गायनेक जे गायनेकाचो जो